पळय बाबा, हांव आतां निल्ला आहा सारको निल्ला पंचायतीच्या फुडल्यान आहा. आज हे मरे सगळे गांवकारांक मरे गाडे घालूंक दिल्ले न्हू. गाडे पंचायतीन दिले का MLAन दिले कोणाक खबर ना. ते गाडे मरे सगळे इलिगल गाडे म्हणून मरे मोडले रे. मोडले ते बरे आहा रे. थोडे बाबडे आपलो ओन धंदो करतालो, पोट भरतालो. थोडे बाबडे ते नुस्तें हाडून विकताले. थोडे बाबडे खंय शेतांचे कोण हाडून आनी कितें घेवन विकताले. आयज तांकां थंय रावतलो जाल्यार जागो ना आनी ते वताना आतां रावता. हांव कितें म्हणटा, इलिगल गाडे बांदले, सगळे बांदल्या न्हू, तुमी दिल्या न्हू ते शेड नुस्त्याक आतां नुस्तें विकताले आनी शेड तरी धरूंक जाय न्हू. ती शेड धरली ना. कोणाक बाबड्याक त्रास जाले काय? फाटल्यान तो कोण तो एक देल्लीवालो कोण तो हॉटेल बांदता तेका त्रास जाले म्हणटाय तूं. तेका 25 मिटर जागो व्हडलो रस्तो बांदपाक. आं तें पळया मरे आयज कितें जालां जाणा मरे, आमच्या गोंयकारांक मरे एक धंदो करतलो जाल्यार एक आमकां जागो मेळना. आमी मरे लेंबडे बांबडे कडेन रावचें पडटा आनी भीक मागचें पडटा हांचे कडेन. आतां पयलो मरे प्रमोद सावंत जाल्यार मिटिंगेक उलयलो राजस्थानाचे धंदा बढाव म्हणटा ते. तेंचे धंदा बढाव आनी आमी वोट मारून तुमकां हाडूंक जाय निवडून. हय मरे आतां केदार नायक रावा म्हणून पयलो काँग्रेसाक गेलो, BJPक गेलो आनी आयज हे तेंचे बाबड्यांचे मात तरी सुचरे करून तांकां धरूंक जायले न्हू. सांगूंक जायले बाबा तुमी ओन चलया म्हणून, तुमी भाड्याक घेवं नाका म्हणून. हांवें सांगलें पट जातालें न्हू ते कांय धरून ना. ते समले हायकोर्टासून ऑर्डर दिसून मरे सगळे मोडले. आतां कितें करना जाणा मरे निल्लेकारांक सांगता हांव. जाय जाल्यार हांवूय येता तुमकां सपोर्टाक. कितें ते आतां ते देल्लीवाले बांदले शेअर जाता न्हू, तुमी सगळ्यांनी सायडी मारा मरे आनी दिया मरे ते शेअर जाता मोडा ते जाणाय. आनी आयकल्लें कितें ना मरे हांगा कोणाचे 2-2, 4-4 खंय गाडे आसले ताका लागून खंय ते थोडे जाण मोडले म्हणटा. तो मोडप न्हू. अरे बाबा आमचे गोंयकार भाव ते पोट भरताले तांकां भरूंक दिवंक जाय न्हू तुमी. आं तुमी जाणा मरे आमी खंय हांगा जॉब मेळना काय मेळना कितें तर आयज तुमी हें करा. ते कोण देल्लीवाले ते आतां बांदता न्हू तांकां बांदूंक तुमी दिनाका. बंद उडया सगळे, कोणाकूय नाका, तुकाय नाका म्हाकाय नाका. हय करपाचें चल. हॅलो म्हाज्या गोंयकारांनो, हांव आतां निल्लो आहा पुला कडेन आनी हांगा सगळे जे गाडे आसले न्हू ते सगळे गाडे हे सरकारान मोडले हायकोर्टासून ऑर्डर. आनी हे तुका दाखयता हांव सगळे पळयलां मरे. आनी देल्लीवाल्याचे दाखयता हांव गोंयकाराचे मोडटा मरे. हांगा वयर नुस्त्याचें हें आसलें न्हू, बाबडे नुस्तें कोणी बरें व्हरोंक येतालें हांगा बरें फ्रेश म्हणून. नुस्त्याची ती हो उडयलो शेड उडयली नुस्त्याची. हांगा नुस्तें विकताले ते कळ्ळें. बरें हे पळय दाखयता का सगळें दाखयता हांव. आं हे पळय हे बाबड्यांक हांगा दिल्ले गाडे, थोड्यांक दिल्ले गाडे चलोवपाक. बाबडे नुस्तें विकताले आनी हे करताले. थोडे बाबडे आपले शेतान काम करून कोण घेवन आनी भाजी हांगा विकताले ते विकूंक मेळना. आतां तांकां वताक हांव एटलीस्ट म्हणटा कितें जाणा मरे बरें तरी दवरूंक जाय आसलें नुस्त्याचें हें दवरूंक जाय आसलें. बाकीचें मोडून तुमचे म्हटल्यार तुमी इल्लीगल म्हूण सगळे. आनी हे देल्लीवाले जे धरला देल्लीवाल्यांक हांगा बांदूंक हेंचे वरसून जाता म्हणून हे मोडला आसतलें म्हणटाय तूं. हे सरकारान हायकोर्टासून ऑर्डर येयली म्हणटा मोडपाक न्हू. जाल्यार हे कितें हे शेअर जाटाक पडना. हे शेअर जाटाक पडटा मरे. हे कित्याक दवरला देल्लीवाल्याची दवरप आनी गोंयकाराची मोडप हे सारकें. आं ते बाबडे हांगा कितें पोट भरून खाताले मरे. आं कितें आमी हांगा येताले कानयसून हांगा येताले आमी नुस्तें व्हरपाक. आतां बाबडी ती वतान खंय रावतली ती. आं मात तरी चिंतूंक जाय तुमी न्हू. सरकारान वोटिंगा टायमार तुमी हांगा येता आं ते मोडले न्हू सगळे मोडले. आतां फुडें दिताले खंय ते इलेक्शन टायमार. आतां केदार नायक आतां काँग्रेसाचो आसलो न्हू तो BJPक गेलो आनी हे लोक सगळे BJPक वावरताले. आतां BJPक वावरून तेणी केदार नायकान तरी साल्वार करूंक जाय तेंच्या न्हू. आं कितें तरी केले हेजे व्हडले तुमी बांदता. हय हय
आनी सायडीक आहा ते दोर आहा मरे तेंचे बावड्यांचे हांगर भाशेन रस्ते येताय रस्त्यार हो एका पळय हो डेलीवालो आहा तेका आनी वता पळय वतो हय वतो चोर हांव व्हिडियो काडटा थंयसर म्हाजे खाल्ला म्हाज्या आवयचे आनी म्हाका व्हिडियो काडटा म्हाका काय दिसता तो चोर आं म्हाज्या आवयचें घर आमकां नाका गे हांवें तिका सांगलें म्हाका नाका तेणी ते कोणी ते आपल्या भयणीचे चेड्या कितें हय हय चल बरें पळया बाबा तुमी पळया बाबा हे निरला पोला कडेन आतां व्हिडियो करता ते दिल्लीवाल्यान मरे कोणी बांदला हांगा आतां हॉटेल कितें बांदता खबर ना हॉटेल दिसता ते तेज्या प्रेशरान ही हेंचे सगळे गाडे उडयले म्हणटाय तूं मोडून आतां हेंच्यांनी गाडे तांकां दिले न्हू बरें आहा केदार नायकान तांकां हेल्प करूं नाकाले काँग्रेसान ते BJP गेलो मरे BJP गेलो तांकां हेल्प करपाचें न्हू बाबा तुमचे गाडे तुमी भाड्याक दिवं नाका तुमी चलया म्हणून हय मरे आतां कितें करूंक जाय निल्लीकारान जाणा मरे निल्लीकारान कितें करूंक जाणा मरे हे सगळे एक जावपाचें मरे आनी CR लायटानसून हेजे म्हणून उडोवपाचें हो कोण डेलीवालो हांगा येयलो म्हणून हांकां हांगा रायट दिवंक जायना न्हू आतां तेका कितें जालें तेका वचून जाताली आसतली ती म्हणून तेणीन म्हाका दिसता सांगलां आसतलें पंचायतीक आनी आमच्या सरकाराक BJP सरकाराक हे बाबा हांगा आहा ते इनलिगल गाडी आहा सगळे मोड म्हणून आतां ते बाबडे पोट भरताले कोण बाबडे शेतान काम करताले कोण आनी कितें करताले सगळे नुस्तें हाडूंक येताले लोक सगळे हांगा खंयचो नुस्तें व्हरोंक येताले मरे आं ती बाबडी आतां खंय बसतली म्हाका सांग भया नुस्त्याची तरी शेट धरून गेल्ली न्हू ती दवरली ना ती उडयली मोडून सारकें ना सरकार म्हणटा तें आतां मरे हे लोकांक कळपाक जाय हो BJP सरकार करलो तो हे सरकारान कोणाचें बरें केलां म्हाका सांग भया कोणाकूच सोडूंक ना हेंच्यांनी सगल्यांक काबार घेवन उडयले कळ्ळें ते हेजेर मरे लोकांनी मरे डिसिजन घेवपाचें मरे आनी हेजी सगळें सायनी घेवपाचें मरे आनी हे दिल्लीवाल्याचें मोडपाचें हाका भानूच दिवंक जायना शेजाऱ्याक पडटा ते चला बरें बरें बाबा